कितें आसपाक जाय, हांवें थोडेशें डेडिकेशन दिवपाक जाय, हांवें फुडें सरून भायर सरपाक जाय आनी ताचे खातीर तुमी आयज हांगा सगळे जाणां आसात। मुद्दमून हांवें हें नमूद केलें कित्याक जेन्ना राष्ट्रीय एकता दिवसाचो विचार येता तेन्ना आमी म्हणटा एकता दिवस आसा। सरदार वल्लभभाई पटेल आमकां खबर आसा, हिस्ट्री बुकान आसा, पण ह्या हिस्ट्री पुस्तकान जेन्ना सरदार वल्लभभाई पटेल आसा ताचें म्हत्व कितें आसा पळय हें खूब आमी कमी जाणा। आनी ताच्या पेक्षा जास्त इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणजे ती व्यक्ती जेणे हो पूर्ण अखंड देश करपाचो प्रयत्न केलो त्या व्यक्तीक 2014 उपरांत याद केलें आनी 2014 उपरांत तांच्या जन्मदिसा निमित्तान आमी हो राष्ट्रीय एकता दिवस मनयता। आता ह्या राष्ट्रीय एकता दिवस आज 2025 जाल्या, म्हणजे आमी जवळ गेली 11 ते 12 वर्सां हो दीस मनयता। पण आयज 150वी त्यांची त्यांची जन्मतिथी आसा। 150वी जेन्ना आमी हो दीस मनयता पळय न्ही तेन्ना लक्षांत दवरपाक जाय ह्या व्यक्तीन कितें केलें। आयज जेन्ना आमचे बऱ्या तरेन सूत्रसंचालन करताले पळय न्ही ताणें सांगलें की सरदार वल्लभभाई पटेल हे देशाचे पहिले उपप्रधान आसले, डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आनी त्याच बरोबर होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। तुमकां खबर आसा आमी जेन्ना म्हणटा की पूर्ण देश एक करपाचो प्रयत्न केलो, त्या पूर्ण एक देश एक करपाचो प्रयत्न केला म्हणजे विखुरलेलो आसलेलो काय कितें आसलेलोच। कित्याक देश जो आसा पळय न्ही जेन्ना लॉर्ड माउंटबॅटन जेन्ना गेलो पळय न्ही तुमकां खबर आसा 15 ऑगस्ट 1947 आमचो देश स्वतंत्र जालो। पण हे 15 ऑगस्ट कित्या खातीर केलें खबर आसा? कितलेशाच बुकांनी अजुनूय तुमकां संदर्भ मेळटलो कित्याक 15 ऑगस्ट 1947 ताका वचपाची टिकेट आशिल्ली लॉर्ड माउंटबॅटनाची, म्हणून 15 ऑगस्ट 1947 वीच इज अ व्हेरी सॅड स्टोरी। वॉट एवर हें जरी जालें आसत पण देश एक करून म्हणटात तो स्वतंत्रते कडेन वता आसतना ह्याची तयारी त्याच्या पयलींच्यान सुरू जाली आनी ही पूर्ण जबाबदारी जी आसा पळय न्ही ती तेन्ना सरदार वल्लभभाई पटेलांची। सरदार वल्लभभाई पटेल जे आसा पळय न्ही हे जून पासून वेगवेगळ्यो मिटिंग्यो घेताले कित्याक म्हजो देश जो आसलो हो 565 संस्थानांनी विखुरलेलो आसा। प्रिन्सली स्टेट्स, दोज वर कॉल्ड एज प्रिन्सली स्टेट्स। सो ह्या प्रिन्सली स्टेट्सान म्हणजे आमकां खबर आसा जरी सगळो देश एकत्र करपाचो केलो 565 संस्थानां तरी सुद्दां हैदराबाद आसतलें, कश्मीर आसतलें, ही संस्थानां जी आसा पळय ती एकी कडेन अजुनूय येवपाक करत आसली। पण तरी सुद्दां 565 संस्थानांक एकी कडेन येवपाची 3 सुत्रां जी आसा पळय न्ही ती सरदार वल्लभभाई पटेलान एकी कडेन हाडली आनी ह्या 3 सुत्राचेर सगळ्या 565 संस्थानांक एकी कडेन हाडल्या आनी हो देश एकत्रीत केलो। कित्याक म्हजो आयचो देश आसा हो 145 कोटीचो देश आसा जो पूर्ण जगान 1/5 ताकद आसा। सो ते लक्षांत दवरपा खातीर ही 565 संस्थानां ते राजा रजवाडे आसलेले ते एकत्र येवचे नासले। 3 गोश्टींचेर एकत्र येयले, एक डिफेन्स, दुसरो एक्सटर्नल अफेर्स जे आमी फॉरेन अफेर्स म्हणटा पळय न्ही, फॉरेन एक्सटर्नल अफेर्स, आनी तिसरी गजाल म्हणजे कम्युनिकेशन।